वीरेश बाब, फाटल्या दिसांनी आमचो विरियाटो MP विरियाटो तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन येयलो रिगार्डिंग रेल्वे स्टेशन आहा पळय नेवरा जावपाचें आहा म्हणून. आनी तेजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन तो इश्यू आहा पळय डबल ट्रॅकिंगाचो तो अजून पासून सॉल्व जावंक ना. पूण तेणें कितें म्हणलें ह्या इश्यूक आपण लोकांक हेल्प करतलो. म्हणजे तुमी कशें कितें पळयता हें आतां जेन्ना तो येयलो तुमी थिंगा प्रेझेंट नाहलेले. पळय कशें आसा आयज इश्यूज गोंयभरांत खुबशे इश्यूज आसा. जावं तो रेल्वे ट्रॅकाचो डबल ट्रॅकिंगाचो कोळशाचो जावं तो म्हादयचो आनी हे जे रेल्वे स्टेशन हाडपाक सोदता हेजो बाबतींत इश्यू आसा. आतां कितें आसा आय एम बिंग अ लोकल MLA ऑफ सांत आंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी एंड लोकल मेंबर ऑफ नेवरा ग्रामसभा ग्रामपंचायत. आमच्यांनी हो ओपोज जो आसा हो नेवरा रेल्वे स्टेशनाक कंटिन्यूस केल्लो आसा विधानसभेन म्हणल्यार असेंब्लीन जो आमकां निवडून दिल्लो आसा असेंब्लीन हो इश्यू काडलेलो आसा आनी सीएमा कडल्यान एश्युरन्स घेतलेले आसा की जे समज रेल्वे स्टेशन हाडटा जाल्यार हो आमकां विरोध आसा म्हणून आनी तेणेन सांगलें की आमी तेजे रेजोल्युशन घेवचें पंचायतीचो ओपोज आसा तो घेवचो. सो आमी दोनूय पंचायत जावं आदर्श मंडळ पंचायत नेवरा पंचायत दोनूय पंचायतीचे जो ओपोज आसा तो आमी ऑलरेडी जो सीएमाक पावयल्लो आसा तशेंच बाकीचे जे रेल्वे मिनिस्टर आसा बाकीचे मिनिस्टर आसा तांकां सगळ्यांक आमी धाडलेले आसा. आतां हितून कितें आसा आतां MP साऊथ गोवा MP जो आसा जो आमच्या नेवरा पंचायत रिसेंटली येयलो तेणेन एश्युरन्सूय दिले की आपूण घेतलो म्हणून. आतां हांव आनीक विचारपाक सोदता की हांगा अशें दिसोन येता की समथींग पॉलिटिकली करपाक सोदता. कित्याक आयज तुमी पळयता आसतना साऊथ गोवान कितलेशे डबल ट्रॅकिंगाचे कामां चालूच आसा नेटान चालू आसा. कोळसो जो आसा तो हेवी लोडेड कोळसो जो आसा तो येत आसा. कोळशाचो प्रमाण थांबत ना. सागरमाला प्रोजेक्टा अंडर तुमी पळयता आसतना सागरमाला प्रोजेक्टान एक्झिक्युशन हें आसा ते कंटिन्युअसली चालूच आसा आनी गेल्या त्या वर्सा पासून सीएमान अनाउन्स केलें सेंटराक अनाउन्स केलें सागरमाला प्रोजेक्ट नॉट स्टॉप म्हणून. तशेंच तुमी पळयता आसतले सालजोरा जो रेल्वे स्टेशन आसा हेजोय इश्यू तापला. पण आयज गोंयभरांत जावं साऊथ गोवानूच कितलेशे इश्यूज आसा आनी ते साऊथ गोंयचे इश्यूज आयज हायलायट करून खंय ना खंय सोल्युशन मेळोवपाक जाय आसलें सेंट्रल गव्हर्मेंटाक सोल्युशन दिवपाक जाय आसलें. हें जावचें साणून आयज आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन येयला तांकां खंय ना खंय तांकां दिसता आसतलें की ते पॉलिटिक्स करपाक सोदता. पण आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचे द्वारे आमी सदांच हे आमचे इश्यूज जे मांडलेले आसात. तुमी पळयता आसतले सांत आंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन खुबशे अशे इश्यूज हाडपाक सोदता. फॉर एग्जांपल जो मैना प्रोजेक्ट आमी ठामपणान गोंय आमच्या लोकलां वांगडा रावले आनी ठामपणान तो अजून पर्यंत आमी कसोच प्रोजेक्ट हाडपाक दिवना आनी अजून पर्यंत सरकाराक पण सांगलें की आमी हाडपाक दिवपाचो ना म्हणून. तसोच हो जो नेवरा रेल्वे स्टेशन आसा होय आमी कसो हाडपाक दिवपाक ना. हितून पॉलिटिक्स करचें न्ही आनी समज पॉलिटिक्स करपाक सोदता जाल्यार आमकांय खुबशे पॉलिटिक्स करपाक शकता. आमीय करपाक शकता कित्याक आयज अशें दिसोन येता की एक पॉलिटिकल मूव जो आसा पॉलिटिकल स्टेप जे आसा ते आयज खंय ना खंय हे चालू आसा आनी हितून आमी जो इश्यू समज आपणाचे हितून तो मांडूंक सोदता जाल्यार वेल एंड गूड. पण सोल्युशन हाडपाक जाय सोल्युशन येवपाक जाय. आमी सोल्युशनाचेर काम करता. आयज आमच्या सांत आंद्रे मतदारसंघात जावं गोंयभरांत कितें आसा तेजेर आमी सोल्युशनाचेर काम करता आनी तेकाच लागून सांत आंद्रे मतदारसंघात आमी व्हडले व्हडले जे प्रोजेक्ट आसा ते कशाय भशेन बंद दवरिल्ले आसा आनी वाडपाक दिवंक ना. हे खुबशे हेच्या पयलूय खुबशे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट जावं हेच्या पयलू जे स्पोर्ट्स सिटी म्हणून आमच्या नेवरान हाडपाक सोदताले स्पोर्ट्साच्या अंडर फूल स्टेडियम हाडपाक सोदताले शेतां पुरोवन. सो हो आमी विरोध केल्लो. हेच्या पयलू जो रेल्वे स्टेशन आसा तो विरोध जाल्लो आनी खुबशे प्रोजेक्ट जे हानिकारक आसा जावं तो वायडनींग ऑफ रोड जो वायडनींग ऑफ रोड आसा हो आमी स्टॉप केला आनी अजून पर्यंत हाडूंक दिवना. तुमी नेवरा फ्रॉम पिलार टू ओल्ड गोवा हांगा वायडनींग जावपाक ती पासून आमी स्टॉप केल्ली आसा. सो लक्ष जे आसा ते आपणाच्या मतदारसंघाचेर पयलू दवरपाक जाय आनी ती रोड डबल ट्रॅकिंग आसा ही खंय ना खंय स्टॉप जावपाक जाय. आमकांय दिसता मात आयज तुमकां लोकांनी निवडून दिल्लो आसा तो आवाज खंय ना खंय पावोन हें बंद जावपाक जाय. मात म्हाका दिसना की आयज जे स्टेटमेंट पळोवन आमकां ते दिसता की आयज खंय ना खंय इनडायरेक्टली हे जे कामां चालू आसा हे हातपाय मारपाचो साणून वयर सेंटराक वचोन सांगपाचें साणून आनी आपणाचो ओपोज दाखोवपाचें साणून हांगा ते ट्रॅकिंग हें काम चालूच आसा. आनी लोक तुमी पळयता आसतले सदांच लोक जे रस्त्यार ट्रॅकाचेर येतात ट्रॅकाचेर इश्यू जातात. पयर आमी बसून पळयला ट्रॅकाचेर लोक येयल्ले ते थंय विचारपाक सो तेन्ना जो MP आसा तेणें रावन हें करपाक जाय की ट्रॅक कशें जाता काय म्हणून. सो हे जो प्रश्न आसा हो रेल्वे मिनिस्टरा कडेन सुटावो करून तेणें हाडपाक जाय आसलें आनी तेन्नाच मानपाक शकता की बाबा डबल ट्रॅकिंग आसा ही हेणी स्टॉप केल्ली आसा. कोळसो जो आसा हो स्टॉप केल्लो आसा. हे जे उलयल्ले जे लोकसभा इलेक्शना टायमार उलयल्ले हें करून दाखोवपाक जाय. थँक्यू.